थिये उबो जाता तो हॉटमिक्स प्लांट थळाव्यांक नाका. लोकांनी नाका म्हणटना मशिनरी हाडल्या म्हूण कळटकच अख्खो गांव एकठांय जालो. जर तर ह्या प्लांटाक जर सरकारान परमिशन दिवपाचो प्रयत्न केलो आनी परमिशन दिलें जाल्यार आमी आख्खो गांव हांगा रस्त्यार रावतले आनी हो प्लांट कसो चलोवन दिवचे ना. तेन्ना सरकारान आमचें मागणें आयकून घेवचें आनी हो प्लांटाक परमिशन दिवचें न्हू आनी आमकां थिवीकारांक ह्या पॉल्युशना पासून वाचोवचें. आमदारान खंय हो विशय विधानसभेंत काडिल्लो. हो एक नंबर घातक आहा. जेन्ना म्हयनो देड म्हयनो पयलीं थिवी पंचायतीन म्हाका लेटर दिल्लें, हांवें मुख्यमंत्र्याकूय बरयलां, पोल्युशन कंट्रोल बोर्डाकूय बरयलां. त्याच बरोबर परत कानशेचे बीन लोक येयले तेन्ना हांवें एसेंब्लीक क्वेश्चन घातलेलें, स्टार क्वेश्चन. तेन्ना म्हाका उत्तर दिलां की आमी परमिशन दिवंक ना म्हणून. पूण भितरसून म्हायती काडल्या उपरांत तेंच्यांनी एप्लिकेशन केलां, एप्लिकेशन आहा तेंच्यांनी म्हाका पयलीं हांगा I D म्हणून कितें केलां, अजून आमी तेजेर सगळें मागलां. पूण एक प्लांट तुमच्या फुड्यान आहा, ही उत्तरां पेपरांचेर आहा. पूण ज्या अर्थी येदो व्हडल्या प्लांटाची मशिनरी ऑलरेडी सायटीन येयली, ऑलरेडी स्टार्ट जालें, तेन्ना समजपाचें की आमी सिरियसली घेवन फुडें वचपाक जाय. प्लांटाक लागून लोकांक भलायकेचो हुस्को. हो प्लांट आमच्या बॉर्डरीकच आसा, म्हणजे 5 किलोमिटरची एरिया जी आसा ह्या एरियेन ह्या प्लांटाचे मायक्रोन बारीक पार्टिक्युलेट्स आसात, मॅटर्स, ते प्रत्येकाच्या श्वास घेता त्या त्या वेळाचेर शरिरान वयतले आनी हवेची दिशा ज्या प्रमाणे बदलता त्या प्रमाणे त्या त्या एरियेन तेचो तेचो परिणाम जावन वयतलो. केवळ तुमच्याच कडेन आसा न्हय की आतां सावथ वेस्ट मॉन्सून सोंपलेलो आसल्या कारणा खातीर वाऱ्याची दिशा आज बदललेली आसा, पण ज्या वेळाचेर मे म्हयनो येतलो त्या वेळाचेर परत वाऱ्याची दिशा बदलतली आनी मागीर त्या त्या गांवांनी परत हो प्लांट येयलो जायत हो थंयच उरतलो, त्यामुळे वर्साच्या वर्सा उरतलो, त्याच्यामुळे वर्साच्या वर्सा तुमचेर परिणाम जातलो आनी तेचो परिणाम म्हणून तुमच्या शरिरान मोठ्या प्रमाणात कार्बन डायऑक्सायड वयतलो. प्रुडंटा खातीर सुभाष कुटवळकार.